नमस्कार येवकार गोवा टुनायट दीप्ती नागवेकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. गुन्यांव, ड्रग्स, बलात्काराच्यो केशी वाडटा, कंट्रोल करूंक पुलीस वावुरता. लोकांचो तेंको जाय. रेप केसींनी वळखीचे चड. सादूर रावात, फास्ट मनी, गैरधंदे नाका, मुख्यमंत्र्यांचो उलो. नीती आयोग 1.10 लाख तरणाटे बेकार म्हणटा तो आंकडो बरोबर ना. फक्त 20,000 भुरग्यांक जॉब ना, 80,000 खंय ना खंय कामाक, मुख्यमंत्र्यांचो दावो. धावेच्या 20,516, बारावेच्या 19,881 भुरग्यांनी बोर्डाचे पयल्या टर्माचो पेपर दिलो. कोविडा उपरांत पयलेच खेप बोर्ड घेता 2 टर्मांनी एग्जाम. भुरगीं म्हणटात स्कोर करूंक बरे. राज्यपाल गोंयच्या सगळ्या गांवांनी पावलो हो भारतांत एक इतिहास. राजभवनाची दारां दरेक गोंयकाराक उक्ती. थिवीचे भोंवडेर गेल्ले कडेन राज्यपाल उलयलो. आनीक 3 भोंवड्यो बाकी. अकबर मुल्ला, सायबर मुल्लाचे अर्थीक वेव्हार तपासचे. पीएफआय लिंका विशीं प्रकरण फोंडें पुलिसांनी चेपले. एनआयएन चौकशी करची, परशुराम सेनेची मागणी. Vasco Mundvel Saint Andrews housing सोसायटीच्या 4थ्या माळावेल्या फ्लॅटाक उजो. फायर ब्रिगेडीन वेळार पावन पालयलो. सुमार 15 लाखांच्या लुकसाणीचो दावो. धारबांदोड्या तालुक्यांत तातोडी आनी काजूमळार 2 धरणां बांदतले. सत्तरींतले चरावणे धरणूय रोखडेच तडीक. तिळारीची ताक वाडोवपाचो प्लान डब्ल्यूआरडी मंत्री उलयलो. साखर कारखान्याची सुवात सरकाराची, तिचो उपेग ट्रक टर्मिनल उबारूंक करचो. शेतकी मंत्री रवीचो एक्सिडंटांचेर उपाय. सगळ्या ट्रान्सपोर्ट ऑफिसवाल्यांकडेन रवीची बसका. आनी भारत वर्ल्ड कप T20 सर्तींतल्यान भायर. सेमीफायनलीन इंग्लंडान 10 विकेटींनी मारले. हेल्स आनी बटलराचे नाबाद 86 आनी 80. 13 ऑक्टोबराक पाकिस्तान आड इंग्लंड फायनल. खबरो विस्तारान. गुन्यांव, ड्रग्स, बलात्काराच्यो केसी वाडटा, कंट्रोल करूंक पुलीस वावुरता. मुख्यमंत्री लोकांचोय तेंको मागता. पुलिसांनी क्रायम रेट देंवोवंक काम करूंक जाय. रेप केसी चडश्यो वळखीच्या मनशांच्यो. फास्ट मनी खातीर ड्रग्साचे धंदे करचे न्ही म्हूण उलो. मुख्यमंत्री पणजे पुलिसांक सीएसआरा सकल 100 टू व्हिलरी वांटपाच्या सुवाळ्यान उलयतालो. सीएसआरांतल्यान कूस मारतल्या कंपन्यांक शिटकावणी. क्रायम डिटेक्शन रेट आमचो खूब हाय आसा. It is more than national average. It is 94%. But crime rate जो आसा हो कमी जावपाची गरज आसा. आनी तो क्रायम रेट कमी जातलो आसत जाल्यार that is not only the duty of police. जितके लोक अलर्ट आसतले तितकेच मोठ्या प्रमाणात क्रायम रेट हो खूब कमी जावपाक शकता. बरेचशे फावटी आमी म्हणटा की रेप केसीस आमकां वेगवेगळे कडेन दिसून येता. हांव मुद्दामून आज ऑपोर्च्युनिटी मेळ्ळ्या म्हणून सांगता की हे जर पळयत it is more than 90% cases it is a known people. जो खबर आसता, वळखता तोच अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स करता. आनी हें कित्याक तर आमी जो विश्वास दवरता एखाद्या मनशाचेर, म्हणजे एखादी फॅमिली आपल्या घरान कोणाक तरी सायडीक विश्वासान दवरता, तो रेंटर रावता, तेच लोक अशे नाका जाल्ले इन्सिडंट्स आमकां करता आसतना दिसता. आनी त्या खातीर आमी म्हाका दिसता म्हणजे गोंयांतल्या समेस्त लोकांनी की कोणायचेर अननेसेसरी विश्वास दवरचो न्ही. आपल्या घरा शेजाराक किंवा आपल्या घरात अशा पद्दतीन अननोन मनशाक केन्नाच रेंटल रावपाक दिवचो न्ही. म्हणजे तर सरळ म्हणणें आसा. हिरो मोटर कॉर्पान सीएसआरा सकयल 100 स्कुटरी गोंय पुलिसाक दिल्यात. मुख्यमंत्री आनी बाकीच्या पुलीस अधिकाऱ्यांनी ह्यो स्कुटरी अलॉट केल्यो. घडणूक सुवातेर जाता तितले बेगीन पावंक खंय ह्या स्कुटरींचो वापर जावंक जाय. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव हिरो मोटोकॉर्प हांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा की तांच्यांनी आज 100 बायक्स आमकां ज्यो हँड ओवर केला आनी ज्यो hand over 100 bikes it will help for the mobility of the police in distress specially. त्यो बायक्स आमकां गोवा पुलिसूच बायक म्हणून ब्रँडींग करच्यो पडटलें. आय जी पीचें तर म्हणणें ताका जीपीएसूय बसून घेवप, म्हणजे पुलीस खंय भोंवता बायक घेवन तेंय कळटलें आमकां. ह्याच बरोबर गोंयांत वेगवेगळ्यो फार्मास्युटिकल्स कंपनी आनी वेगवेगळ्यो कंपनीज आसात. They are spending, they are doing the crores of rupees turn over in the state of Goa, but not spending म्हणजे 1% in the state of Goa. आमी गोंयांत सीएसआर ऑथॉरिटी फॉर्म केल्ली आसा. आमी वेरीफाय करपाक लागच्या पयलीं सगळ्या सीएसआर कंपनींनी आपले at least minimum to minimum funds हो गोंयांत स्पेंड करपाक सुरवात करचो. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी चेतन गवस. नीती आयोग 1.10 लाख तरणाटे बेकार आसा म्हणटा तो आंकडो बरोबर न्ही. सादारण 20,000 भुरग्यांकूच जॉब ना. मुख्यमंत्र्यांचो दावो, ताणें खंय एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीत चवकशी केली. 1.10 लाखांतले 80,000 तरणाटे खंय ना खंय तरी काम करता. तातूंत सरकारी स्टाफूय आसा. नोकरी लागल्या उपरांत खंय तांणी नांव रद्द करूं ना. तांच्यांनी जो अनएम्प्लॉयमेंटाचो इशू जो मांडलो पयलीं, हांव क्लियर कट सांगता, आमच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन वेरीफाय केलें की 1,10,000 जे भुरगे आमचे कडेन रजिस्टर्ड आसा, भितरले जवळपास 80,000 भुरगे जर पळयत खंय ना खंय तरी प्रायवेट सेक्टरात जॉब करता. तांचे कडेन फोन करून वेरीफाय केलें, they are doing job in private sector. तांच्यांनी आपल्याक गोवोरमेंटान जॉब मेळचो म्हणून आपूण अनएम्प्लॉयड म्हणटलें. हांवें ताका सांगलां तुमी वेगळो कॉलम करून प्रायवेट सेक्टरान जॉब करता म्हणून सांगलां. हांवें जर सरप्रायज थोडे जाण गोवोरमेंटान जॉब मेळ्ळ्या उपरांत आजुनूय तेंचें नांव कॅन्सल करूंक नासलें. ते म्हणटा ती सिस्टम ताका करूंक लायला, बट तें कितें जाल्लें पळय आतां ऑटोमॅटीक जावपाक जाय. ते म्हणटा तें बरोबर आहा, ओके, बट तेंचें म्हणणें आपल्याक आनीक दुसरो जॉब जाय व्हडलो म्हणूनय रावले म्हणटा ते आपुणून कॅन्सल करिना. बट तुजें म्हणणें बरें, एकदां मेळ्ळो काय तो डायरेक्टली कॅन्सल जावपाक जाय. तोय ताका सांगला अपग्रेड कर म्हणून. म्हणजे खास करून रजिस्टर्ड केल्ल्या लोकां पैकी तशेंच सामकें नॉन आं थोडे भुरगे जे ग्रॅज्युएशन करता, म्हणजे 12वी जालां आनी तेंच्यांनी बेगीन आपलें तें सिनियरिटी वाडोवंक जाय म्हणून तेंच्यांनी केलां, सो that म्हणजे आपल्या 12वी तो ग्रॅज्युएट करता, एक्चुली तो पोस्ट ग्रॅज्युएट करता, बट तेणी अनएम्प्लॉयमेंट म्हणून रजिस्टर्ड केलां. हें जर सगळें पळयलें एप्रोक्सिमेटली एक्चुअल अनएम्प्लॉयड जो आहा पळय न्ही, हो 20,000 भुरगे बीन एक्चुअल अनएम्प्लॉयड आसतले अशें म्हाका दिसता. नीती आयोगाच्या अहवालांत आनिकूय कांय मुद्दे नोंद केल्यात. भलायकी, उदका पुरवण, नितळसाणीच्या मळार गोंय बऱ्यापैकी वावर करता म्हण खंय हो रिपोर्ट सांगता. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी चेतन गावस. 10वेच्या 20,516 आनी 12वेच्या 19,881 भुरग्यांनी बोर्डाचे पयले टर्माचो पयलो पेपर दिलो. पयलेच खेप कोविडा उपरांत गोवा बोर्ड 2 टर्मांनी बोर्ड एग्जाम घेता. ह्या आदी एकूच जाताली. भुरग्यांक विचारल्यार म्हणटा अशी एग्जाम तांकां बरी पडटा, अभ्यास करपाकूय आनी स्कोर करपाकूय बरें. 29 नोव्हेंबराक एग्जाम सोंपता. कसो गेलो? आनी कसलो आसलो आयज? इंग्लीश. म्हाका एक सांग, आतां पयलीं एकूच एग्जाम जाताली फायनल, आनी आतां 2 एग्जामी तुमकां 50-50, कितें फायदो तुमकां दिसता? You can score more marks because there are 2, so it's an advantage. Marks score करपाक बरें गावता, 50-50 हितून बरें स्कोर करपाक गावता मार्क्स मागच्या परस आसा 50-50 फायदो. आयच्यान 10th standard first term board exam ही सुरू जाल्ली आसा आनी सेंट एंटनी हायस्कूल धुल्यार हे सब सेंटर जावन आसा एक म्हापसा, आनी सगळे अरावंड 240 भुरगीं हांगार एग्जाम आन्सर करपाक येयल्ली आसा आनी सगळ्यो ज्यो सुपरविजन करता त्यो आमच्यो सेंट एंटनी हायस्कूल धुल्याराच्यो टिचरीच करता आनी सुपरविजन हें बऱ्या पैकी चालू आसा आनी तशेंच भुरगीं सुद्दां बरे उमेदीन ते आन्सर करता अशें एग्जाम अशें म्हाका दिसता. There is no special report card that will be given to this first terminal examination. Only their marks will be shown or their performance will be shown. जो सेकंड टर्म आसा न्ही, सेकंड टर्माचे there is no separate marksheet. ती दोनूय परफॉर्मन्स कंबायन करून एकूच मार्कशीट किंवा ताजो रिजल्ट हो डिक्लेअर जातलो. तुमी जे मार्क्स ते ह्याच फावटी कशे वेबसायटीचेरच वतले काय स्कुलान ते वतले? ह्या फावटी सुद्दां जसो आमी रिजल्ट आसा न्ही, जसो रिजल्ट आमी डिक्लेअर करता त्या प्रमाणे एक तांचा तांचे ते लॉगीन केल्या उपरांत त्या तांकां ते तांचे कितले मार्क्स आसा न्ही पडल्या ते दिसतले. आनी ऑफकोर्स स्कुलाकय आमी ती कॉपी शेअर करता. सो स्कुला कडल्यानूय तांच्यान घेवं येता किंवा तांच्यांनी आपलो सीट नंबर आनी बाकीचे डिटेल घातले जाल्यार in that case they will able to view their marks जसो हो रिजल्ट लागतलो आसा. आनी हो नोव्हेंबर आसा, so maybe by December end किंवा जानेवारीच्या फर्स्ट विका पर्यंत तांकां ते फर्स्ट टर्माचे मार्क्स दिसूंक जाय. राज्यपाल गोंयच्या सगळ्या गांवांत पावलो हो एक इतिहास. राजभवनाची दारां दरेक गोंयकाराक उक्ती आसतली. थिवी मतदारसंघात भोंवडेर गेल्ले कडेन राज्यपाल उलयलो. श्रीराम विद्या मंदिराची भुरगीं कार्यावळीन वांटेकार जाली म्हूण राज्यपालान तांची तोखणाय केली. राज्यपालाची संपूर्ण गोंय यात्रा आनी 3 भेटींनी सोंपता. 18 नोव्हेंबराक साखळे मतदारसंघात पंचायतींनी निमणी भोंवडी. This is the first time I am witnessing the students, teachers and our Pradesh Pradesh, sister and Pradesh in such a meeting. That is why I am so happy. I am inviting all the students. You are at liberty to come to Raj Bhavan at any time. I am welcoming all of you to Raj Bhavan. This journey is going to be concluded within 1 week. Only 3 more days are scheduled for concluding this yatra. But people of Goa creating an history, because first time in the history of our India, a Raj Bhavan people, including governor, completing to visit almost all areas of Goa and interact with all the panchayat members in this state. सदांच ते इंटरसेक्ट करता. हांगा तशें न्हय, खंय खंय जेन्ना फंक्शन आसता, जेन्ना काबो राजनिवासाचेर आसता जाल्यार बारकायेन गरिबांचो गरीब कसो आहा तांकां आपूण कसो तेंचे कडेन पावतलो, तेंच्या पर्यंत कशें पावतले हो एक तेंच्यांनी आमकां एक प्रेसिडेंट सेटअप करून दिल्लो आहा. गोंयांत पीएफआय सक्रीय आशिल्ली. कट्टरवाद पातळावपाचें काम तांणी केलें. अकबर मुल्ला आनी सायबर मुल्लाचे पीएफआय कडेन लिंक आसा म्हूण कागाळ आनी आरोप जाल्ले. फोंडेच्या पुलिसांनी प्रकरण सिरियस घेतलें ना. दोनूय मुल्लांचे अर्थीक वेव्हार एनआयएन तपासचे म्हूण गोमंतक परशुराम सेना मागता. सरकार खंय दिसून कुड्डेपणा करता. अकबर मुल्ला आनी सायबर मुल्लाचे सगळे आर्थीक वेव्हार जे आसात फाटल्या 5 वर्सांतले ते केंद्रीय तपास यंत्रणेन तपासून पळोवचे. This is a serious matter. हो गोंयच्या सुरक्षेचो आनी सौमनस्य जें आसा, एकंदरीत धार्मीक सलोखो जो आसा ताजो प्रश्न आसा. आमचो असो आरोप आसा की तांचे डायरेक्ट कनेक्शन जें आसा, they are patronising Popular Front of India. आनी चोर आपल्याक चोर म्हणून सांगिना. तुमी फाटलें हें काडून पळया, अकबर मुल्लाचो ट्रॅक रिकॉर्ड समजा काडलो जाल्यार गोंयची एक खंयची तरी खेळा संदर्भान जी संस्था आशिल्ली ताचेरूय तो आशिल्लो. आतां प्रादेशीक पक्षाचो पदाधिकारी आशिल्ले म्हळे पुलिसांनी ताज्या इन्फ्लुएन्साच्या अंडर हांची चवकशी करपाक नकार दिलो काय कितें? आनी देशद्रोही लोकां कडेन कशा प्रकारचे कॉम्प्रोमायज जे करतात राजकीय दडपणा सकयल ते आमी खपोवन घेवचे ना. सरकार जें मिरयता राष्ट्रवादी सरकार म्हणून ते मुळांत धृतराष्ट्रवादी आसा काय कितें अशा प्रकारची शंका येता आमकां. त्यामुळे अकबर मुल्ला आनी ताजो पूत सायबर मुल्ला हांच्यो सगळ्यो कारवायो ज्यो आसा, तो जरी गोंयान ताजें सगळें जिवन आयुश्य गेलां आसतलें, पण गोंयकारांक खूब जाणांक रेडिकलायज करपाचें काम पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया ह्या संस्थेन केलां. जीसीएच्या वेंचणुके वेळार अकबर मुल्लान हे आदीं हे विशीं खुलासो केल्लो तो असो. जाल्यार हे हेजेर हांव 2 दीस सुद्दां ओगी रावलो, पळया म्हणलें कोण तरी मेळटा काय नाका म्हणून, कोण मेळूं ना. आज हांवें पुलीस कंप्लेन केल्या. एक कंप्लेन केल्या आनी तांकां सांगलां की हेजे भितर कोणी आसूं, राजकारणी आसूं, तो इंजिनियर आसूं, तो दोतोर, तो कातर, कोणी आसूं, म्हाका लागना. जो मनीस म्हाका मेळटलो तेजेर हांव मागीर आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आनी तेजेर 1 कोटी हांव डिफॉमेशन केस घालतलो. आनी हो मनीस कोण तो म्हाका कळूंक जाय. Bureau report, Prudent. Vasco Mundvel Saint Andrews housing सोसायटीच्या चवथ्या माळ्यावेल्या फ्लॅटांत उजो. कसलो तरी आवाज जाता म्हूण शेजान खंय पळोवंक गेली. बाल्कनींतल्यान धुंवर येता तो पळोवन तिणें बोवाळ केलो. फायर ब्रिगेडीन येवन उजो पालयलो. घरांत कोणूच नाशिल्ले. घर मालकाचो 15 लाखाचे लुकसाणीचो अदमास. शॉर्ट सर्किटान उजो लागला म्हूण दुबाव. साफ सफाई करताले, आवाज येतालो वयरसून. हांव म्हणलें कितें पडटा आसा, हांव म्हणलें हें एकटें आसा दिसता आनी कितें करता. आनी उलो मारलो कितें जालें कितें जालें म्हणून. तें म्हणून आवाज दिवंक ना. धांवन येयलें, दार उगडलें, मारपा लागलें दार. हांव तें म्हणपा लागलें दारूय उगडूंक ना तेणी, सकयल गेलें. परत मागीर आसूं म्हणलें कितें जालें तें. खळान करून कितें पडलें आनी मागीर कितें जालें म्हणून बाल्कनीन धांवलें. थंय वचून पळयतना उजो हें पडटा, धूर येता. धूर येता पयलें हांवें व्हडल्यान उलो मारलें कितें जालें, हेल्प हेल्प म्हणून सगळ्यांक व्हडल्यान व्हडल्यान उलो मारून हें केलें. मागीर हांव म्हज्या कुत्र्याक घेवन सकयल येयलें, दोगी आसा न्हू, आनी म्हाजे सिलिंडर घेवन येयलें हांव सकयल. कॉल येयले 11:48 कॉल येयले. आमी तशें सामकें हें केलें, टर्न आवट केलें हांगा. तर पळयत जाल्यार फोर्थ फ्लोरार हें जातालें, उजो पेट्टालो. मागीर आमी आमचे होस सोडले आनी फायर सगळें एक्सटिंग्विश केलें. आनी 2 सिलिंडर आमी भायर काडले आसले सायडी, पूण ते बरें तेंचे पेट्टाले. म्हाका एक सांग, हें कॉज ऑफ फायर कितें आसा? कॉज ऑफ फायर म्हणजे तेंचे सगळे सिलिंडर बर्न आसले म्हणटा. एक टायम शॉर्ट सर्किटूय जावं शकता, तें हें ना शॉर्ट सर्किट. घरान कोण नासलें? घरान कोण नासलें. लॉस जाला तशें? हय, लॉस ती सांगता न्हू, सगळें जळ्ळां तें सगळें म्हारग म्हणून ती सांगता 50 लाख सुमार हें जालें म्हणटा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. धारबांदोड्या तालुक्यान काजुमळ आनी तातोडी 2 ल्हान धरणां बांदतले म्हूण WRD मंत्री शिरोडकार उलयला. शेतकी शिंपणावळीक थंय उदकाची मागणी आसा. गिमाच्या दिसांनी तिळारी कालव्याचे रिपेर काम करतले. तिळारी धरणाची ताक वाडोवंक सरकार काम करतलो. शेतकारांनी कालव्याच्या उदकान शेती करची म्हूण मंत्र्याचो उलो. जो तिळारीचो कॅनल येता त्या कॅनलाची दुरुस्ती जावपाक शक्यता आसा अशें महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान किंवा थंयचे जे WR department आसा ताणें आमकां कळयल्लें आसा. आनी तें जालें जाल्यार ताचेर आमी उपाय करपा खातीर पयर एक मिटींग घेतिल्ली WRD officers आनी PWD chief engineer. तर दोगांच्या समन्वयान उदकाचे प्रॉब्लेम जावचे न्ही. उदाहरणार्थ ज्या जाग्यार हिली थोडी एरिया आसा, पर्वरी सारकी, कलंगूट सारकी वगैरे आसात, ज्या भागांतल्यान उदकाचे प्रॉब्लेम जावचे न्ही अशा प्रकारची काळजी घेतली वतली. उदकाची अजून गरज आसा आनी त्या नुसार WRD डिपार्टमेंटान एक नवीन स्कीम तिळारीचेर घेवपाक केल्ली आसा. म्हणजे थंय बंदारो बांदून, बंदारो म्हणजे ल्हान बंदारो न्ही, बॅरेज बांदून उदक जें आसा पळय न्ही अजून सादारणशें 4 ते 5 लाख उदक सांठवण करपाची अशे अशे प्रकारची येवजण आसा. ती येवजण मुखार एक 2-4 म्हयन्या भितर चालीक लागतली. आनी म्हजो हें आसतलें, उमेद आसतली अशी की 1.5 वर्सां भितर तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. मॅक्सिमम मॅक्स 2 वर्सां, 2 वर्सां भितर तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय, जेणे करून नॉर्थाची उदकाची अडचण जेन्ना केन्नाय दुर्दैवान एखादी कॅनलाची ब्रीज जाली जर जायत, कॅनल एखादी तुटलो जायत जाल्यार थंय त्या वेळार आमकां प्रॉब्लेम जावपाक जायना आनी म्हणून ही स्कीम आमी राबोवपाक केल्ली आसा. WRD department नवीन डॅम सुद्दां घेवपाची पळयता. उदाहरणार्थ आमचे धारबांदोडा तालुका आसा, त्या धारबांदोडा तालुक्यात आमी 2 सायट्स पळयल्ले आसात. एक आसा तातोडी आनी दुसरें आसा तें काजुमळ म्हणटा. थंय दोनूय सायट्स हांव स्वता वचून पळोवन आयिल्लो आसा. ताजेर आमचे इंजिनियर्स जें कितें टेस्टींग करपाक जाय, सॉयल टेस्टींग वगैरे करपाक जाय तें करतात. आनीक त्या दोनूय डॅमाचें काम जें आसा पळय न्ही तें मुखार एक वर्स भितर चालू जावंक जाय अशा प्रकारची अपेक्षा आसा. फोंडें खांडेपार उसगांव मोले हायवेचेर जावपी एक सारके एक्सिडंट उणे करपा खातीर संजीवनी साखर कारखान्याची सुवात ट्रक टर्मिनल्स बांदपाक दिवपाचो शेतकी मंत्र्यांचो विचार. ते सुवातीर अतिक्रमणां जातात तिवूय बंद जातली. फोंडेचो आमदार मंत्री रवीन फोंडेच्या सगळ्या ट्रान्सपोर्ट ऑफिसवाल्यांची एकठांय बसका घेवन हो उपाय काडला. ट्रक व्हडले व्हडले येता, पूण ते प्रॉब्लेम आमकां जावचे न्हू आनी एक्सिडंट जावचे न्हू, लोक मरचे न्हू म्हणून हें आमी काळजी घेवपाचे प्रयत्न करता. जमीन सरकारची, सरकार जमीन हांगा सरकारच बांदता आनी तांकां तेजे कडेन डेपोजीट घेवन तांकां मागीर ते रेंटाचेर कट करतले, कळ न्हू. म्हणजे पयशे तेंचे तांकां जागा दितले, तांकां ऑफीस दितले, सगळें दितले. एका जाग्यार सगळें तरे ट्रान्सपोर्ट येयले की सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व, रस्त्यार प्रॉब्लेम जावपा ना. जी शुगरकेन फॅक्टरी कडेन जी जागा आसा गव्हर्मेंटाची, तातूंतली 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागा आहा ती ट्रक टर्मिनल बांदपाक लागून तांकां दिवपाचें एक मोठें डिसिजन आयज सरकारान घेतलेलें आसा. त्याच भितर जे टर्मिनल बांदपाक वयतले ताका सगळे फंड आहा तो जे ट्रान्सपोर्ट ओनर्स आहात ते करतले आनी तांकां हळू हळू ते पयशे मागीर बांदल्या उपरांत ते रिफंड जातले. ह्या पद्दतीन एक डिसिजन आयज सरकारान घेतला आनी ताका लागून जे एक्सिडंट आहा ते खूब प्रमाणान कमी जातले, कारण हे जे 300 सुमार ट्रान्सपोर्ट ऑफिसां आसा आनी गाडयो हे एकूच कडेन खंय तरी एक टर्मिनलाचेर पार्क केल्यो गेल्यो वयतल्यो. स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. ताळगांवां रोजगार मेळावो दवरून नोकऱ्यो दिल्यो म्हणटा तातूंत कांय अर्थ ना. लाखांनी तरणाटे बेकार आसात. फक्त 20,000ूच भुरगे मेळाव्याक रजिस्टर जाले, कारण बाकीच्यांक खबर आसा कांय जावपाचें ना. आमदार म्हूण आपणें प्रायव्हेट जॉब दिले. सरकारान सरकारी नोकऱ्यांचो मेळावो दवरचो म्हूण आपाची सरकाराक चॅलेंज. 20,000 भुरगे आयिल्ले वो 30,000 भुरगे आयिल्ले? ओन्ली 20,000 भुरगे. हांव नको स्टेटमेंट कितकोन येयलो तो भुरगीं मेजून रजिस्ट्रेशनाचेर येयला वो कितकोन दिलो तो, but I can tell you there is good more than 1 lakh people who are unemployed and they are not coming there because they know nothing is going to happen. हांवें 330 आनी कितली कंपनीज हाडून आमी जॉब फेअर केल्लो आहा. As a MLA I have given jobs, 172 job plus another 60 jobs in the pipeline, private jobs. So तितू व्हडली कितें हें जालें. When we are able to do that, you are doing the same thing. You should be doing government job mela. Government job mela, LDC जावं हें जावं सगळे गव्हर्मेंट जॉब मेला. घाल मेजां, दी इंटरव्यू, थिंगा सांग कोण पास जाता तो. ताकी पयशे चलना सेटींग करपा, मागीर तुगे मिनिस्टर सेटींग करपा येना. तूं बरो, तुका कांय खबर आसना, बट सकयल हे सेटींग करताय आनी नांव पेडे जाता तुजें. An example is your Rivershal. नांव पेडे जाता सीएमाचें करता हे. इतल्या मजगती STP प्लांटाच्या पळोवणे वेळार मंत्री काब्राल आनी आमदार वेंझीचो वाद जाल्लो. आतां वेंझीन काब्राला आड उदका स्रोत प्रदूशीत करपा खातीर पुलिशेंत कागाळ दिल्या. Based on all these facts आमी आज मडगांव पुलीस स्टेशनार वचून आमी एक कंप्लेन घातला and requested him to put up an FIR, do an FIR against Nilesh Cabral, the environment minister and the member secretary of Goa pollution control board. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. मुरगांव नगरपालिकेन बेमालकी टू व्हीलर उखलूंक सुरवात केल्या. सद्या मेरेन 25 टू व्हीलर उखल्ल्यात. एकूण 59 गाडयो आनी टू व्हीलरी आसात. मालकांक नोटीसी धाडून सुद्दां खंय गाडयो उखलूंक कोण फुडें येना. फाटल्या सप्तकान कावन्सिलाचे बसकेक थाराव घेवन गाडयो उखलपाचो निर्णय घेतिल्लो म्हूण नगराध्यक्ष सांगता. कितें एबंडन गाडये, मोटरसायकली म्हणा तुमी, फोर व्हीलर, हे सगळे जळामळा सगळे सबंद शहरा मदीं दिसता. हे सगळ्या लोकांक खबर, आम जनता जी भोंवता तांकांय खबर आहा की गाडी हांगा कितले तेंप हांगा स्क्रॅप जावन पडलेली आसा. ती तोच मुवमेंट आमी केला की ते गाडये एबंडन गाडये जागो ऑक्युपाय करता आनी पार्किंगूय पिड्ड्यार करता. त्या खातीर मुन्सिपालिटीन ड्रायव्ह घेतलेलो आसा. व्हेकल आनी एबंडन व्हेकलाचो ड्रायव्ह स्टार्ट केलेलो आसा. स्क्रॅप व्हेकल आमी आज घेयलेले सद्या 59 सिटीन आमी 59 स्क्रॅप व्हेकल आयडेंटिफाय केले आनी आमी जाले म्हयनो जालो आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन दित आसलेले. आमी आतां पयर हांव दाजी सालकर वास्को MLA मेवलो, तसोच PI मेवलो आनी सगळ्यांनी आमी डिसिजन घेयलें की ह्या दिसान एक 8 दीस तांकां परते टायमींग दिलो आनी आतां आमी 8 दिसान हे स्क्रॅप व्हेकल काडल्यो. त्यो स्क्रॅप व्हेकल काडून आमी पार्किंग वेवस्था केले, सारकी सिस्टमॅटीक पार्किंग वेवस्था करतले. 4 व्हीलर 2 व्हीलर हे आमी पार्किंगाचे वेवस्था करतले. सायन बोर्ड बी लायन आमी पार्किंग सिस्टम वास्को सिटी सारकी करतले. कित्याक वास्को सिटी पार्किंग कंजेस्टेड जाता, कित्याक डबल डबल पार्किंग जाता आनी फायनूय चालू करतले. डबल कोण हाडून डबल व्हेकल पार्किंग करता, सायडीन लायता, तें लायता, सामकें वेवस्थीत लावपाचें आमी पार्किंग लायन बी मान दितले. भारत वर्ल्ड कप T20 सर्तींतल्यान भायर. सेमीफायनलीन इंग्लंडान भारताक 10 विकेटींनी मारले. आदी बॅटींग करतना 6 विकेटी वगडावन टीम इंडियान इंग्लंडाक 168 रनांचे टार्गेट दिल्ले. इंग्लंडाची ओपनिंग जोडी हेल्स आनी बटलरान दरेकी 86 आनी 80 रन मारून 1 विकेट वगडायनासतना टार्गेट गाठले. 13 ऑक्टोबराक पाकिस्तान इंग्लंड फायनल. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.